आमी सगळे पॅरा टिचर 129. पॅरा टिचरी खातीर खरें तर प्रेफरन्स दिवपाक जाय, कित्याक आमचे 15 इयर्स जाली ह्या जॉबाक आनी ते सुद्दां न्हू, इन सर्वीस ट्रेनींग आमकां गव्हर्मेंटानूच प्रोवायड केल्ली. डायरेक्टराक विचारलें की आमचें कितें, तुमकां आमी जे लेटर तुमी आमकां दी म्हटलें, रिप्रेझेंटेशन आमी ताका दिल्लें. तो सांगपाक लागलो, अजून पर्यंत कांय ना, थोडे दीस रावा, कित्याक आतां असेंब्ली आसा, सो ताका लागून थोडे दीस राव. पूण आमकां रावपाक पेशन्स ना. इतलेंच न्हू, बीएड पी टिचर आमी घेतल्या, बीएड इंग्लीश टिचर, ट्रेन इंग्लीश टिचर म्हणून घेतल्या पळय न्हू, त्यो सुद्दां रॉंगली घेतल्या. सर्वीस मेमोरेंडम आसा की एक पोस्ट जर कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर घेतात आनी कंटिन्युअस जर तो 5 वर्सां पर्यंत जर ते घेतात आनी इनकेस जर तांकां फर्दर घेवपाक जाय जाल्यार एक्चुली तेंच्यांनी ते पोस्ट क्रिएट करून जो टेम्पररी स्टाफ जो घेतात ते 5 वर्सां कंटिन्युअसली अपॉयंट करतात, तांकां ताणें स्पेशल पोस्ट क्रिएट करून ताणें ते वेकन्सी क्रिएट करपाक जाय. आमकां थंय दवरला आनी 2018नान गव्हर्मेंटान जेन्ना पर्रीकर सीएम आशिल्लो तेन्ना 182 टिचर्स घेतल्यात. आमकां 15 वर्सां जाल्ली कारणान आमची एज जी आसा, जी 40, 45 जी आसा, ती थोड्यांची आमची चड जाल्ली आसा, 50 आसा. थंय आमकां एज रिलॅक्सेशन जाय. हे आमचे तीन मागणे आसात आमकां: preference, special preference, top priority, age relaxation, हे आमकां मेळपाक जाय.